हॅलो तुमकां सगळ्यांक आणि द वॉयजाच्या नव्या व्हिडिओत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. तुमकां फाटल्यान म्हजें दिसता ते पुराय जंगल जे आमी ऑफ बीट गोंय म्हणटात ते खऱ्या अर्थान कितें ते आयज आमी तुमकां दाखयतली आनी आमच्या माध्यमांतल्यान तुमी हे एक्सपिरियन्स करपाक शकतली. तर आयज आमी खंय येयल्यात तर आयज आमी आयल्यात ट्रॅकाक. ट्रॅव्हल हॉलिक ह्या टिमी बरोबर ह्या टूर ट्रॅव्हल्स एजन्सी बरोबर. तर आमच्या बरोबर तुम्ही जोडून रावात आणि पळयात हो ट्रॅक कसो आसा तो. आणि जर तुमकां ऑफ बीट गोंय एक्सपिरियन्स करपाचें आसा जाल्यार मुजरत ह्या वॉटरफॉलाक भेट दियात. आतांच हांव तुमकां रिवील करिना आमी खंयच्या वॉटरफॉलार वयता ती. त्या वॉटरफॉलार वयतकूच आमी पळोवया खंयच्या वॉटरफॉलान आनी खंयच्या गांवान आमी आयल्यात ती. येयात. जेन्ना आमी ट्रॅक म्हणटात तेन्ना आमकां सैम आसा तो अणभवूंक मेळटा आनी गोंयान जेन्ना आमी ऑफ बीट गोंय म्हणटात तेन्ना आमकां वाटेर मेळटा तो सैम. आनी सैमातले सगळे घटक म्हणजे न्हंय, झरी, पानां तशेंच सैमान जो आतां सद्याक आमकां आयकूंक येता तो सवण्यांचो चिवचिवाट. आनी ह्या सगळ्यां मदीं आमकां आमचे परते मेळटा ते सैम सुंदर गोंय. असोच जो पळय हो सैमीक वाठार आसा हो ट्रॅकाचो तोच आमी तुमकां दाखयतली आनी ह्या अशेंच तरेन आमी फुडें वयतली. तर आता आमच्या बरोबर आसा ट्रॅव्हल हॉलिकाचो आमी फाउंडर म्हणू शकतात. सोहेल बाब, कसो कितें आतां आयचो ट्रॅक प्लॅन्ड आसा तो पयलीं आमकां सांग. एक्चुअली कितें आमी पयलीं स्टार्ट केल्लो पळय न्हू आमी ट्रॅकानूच स्टार्ट केल्लो. ओके. सो टुर्सा पयलीं आमी ट्रॅक करताले. सो मागीर आमी टुर्सान येयले. सो आमी कितें केलें एवरी मन्सून जाता पळय न्हू ते आमी ट्रॅक चालूच दवरले आमचे. आनी हो जो ट्रॅक आसलो पळय न्हू जे अशें आसलें की जे ऑफर्स ट्रॅक आसता म्हणटा पळय म्हटल्यार कमी रेटीन म्हटल्यार आमचे एक्चुअली काय ना आमी ऑफर दिता म्हटल्यार आमच्या ट्रॅव्हल हॉलिकान सगळ्यांक आमी हे दिला ऑफर दिला. ओके. सो आयची आमचो ऑडियन्साक मुद्दम सांगतले आयची आमची पॅकेज आसा ती जस्ट 499ची आसा. आनी तितून कितें कितें कवर करतात आमी ते तितून आमच्या तितून एंट्री फीज येयली. सो लंचूय येयले तितून आमी स्नॅक्सूय दिले. सो तितून आमचे ट्रॅव्हलिंगूय जालें अप एंड डावन. पिकअप एंड ड्रॉपूय आसा. येस. आनी जेन्ना आमी ट्रॅक म्हणटात सो तो पयलीं आपणे एक्सपिरियन्स केल्लो आसपाक जाय. सो तूं बीन पयलीं ट्रॅकार वयतालो? हय एक्चुअली कितें पयलीं पळय म्हाका एक्चुअली आवड आसली भोंवपाची. हांव असो ट्रॅकाक वचत रावतालो. कोणाय वांगडा गेलो कोणी सांगलें डॉक्टर जाणांच्या ट्रॅकाक या ट्रॅकाक. पयलीं ते ट्रॅक करून करून हांव एक्सपिरियन्स घेवन येयल्लो हांगा. सो आतां आमी कितें केलें ते ट्रॅक आमी काडपाक लागला. सोहेल बाबा न्हू पळयत न्हू जाल्यार पावस मातसो लेटूच येयलो. आमी खुबशीं गोंयकार आतां शिंटालीं पावसाक बाबा तूं येता आनी आमी केन्ना काय वॉटरफॉलार पावतात म्हणून. हय एक्चुअली कितें आसलो आमी 2 ट्रॅक काडलेले मैनापी आनी हो काडलेलो वांगडाच पयलीं. सो आमी तो कॅन्सल करपाक पडलो कितें पावसूच नासलो उदकूय ना आनी आमी होय कॅन्सल करपाक आसले कित्याक उदक ना म्हणून. सो ताका लागून आमी मुद्दम 2 दीस पयलीं आमी येयल्ले हांगा पळोवपाक. सो उदक आसा काय ना ते बेश्टे हाडून हांगा एक्सपिरियन्स कोणाक उदक ना जाल्यार एक्सपिरियन्स हाडून फायदो ना न्हू. सो ताका लागून येवन पळोवन आमी येयल्ले. सो ताका लागून ट्रॅक काडला. सो आमी कितें केल्लें बुधवार दीस एकूच दीस आमी येयले आमी एक दीस आनी ते दीस आमी आउट केलें बुकींग ओपन म्हणून. आनी बाय लायक कितले मेरेन अशी सीट्स आसा ती बूक जाली? 5 वरान बूक जाली. 5 वरान? हय. कितली सीट्स ती आमकां सांगता? ती टोटल आमी एक्चुअली 100 घेता म्हणून सांगलेली. सो आमी 100च घेतला. सो आमकां आनीक कॉल येयल्ले आमकां आनीक घेयात म्हणून. सो आमी कितें सांगलें आमी नेक्स्ट संडे तुमकां परत व्हरता. सो नेक्स्ट संडे आमी परत येतली. ओके. सो आनीक एक प्लॅन आसा तर? हय. नेक्स्ट संडे? नेक्स्ट संडे ऑलरेडी आमचे नेक्स्ट संडे आहा पळय न्हू ऑलरेडी 70-80 सीट्स भरल्या.
ऑलरेडी बोलल्या ऑलरेडी बोलल्या सो हेका जे पळय बूक जाल्ले ते ते हय ते आनीक हा मागीर आमी ते आनीक कितें करतले आनीक आउट करतलेच आमी आनीक घेवन मागीर फुडें नेक्स्ट संडे आनी कोण फुडले आहा पळय न्हू ते करतले सो आतां तुजी हितून येयली आहा पळय न्हू अजून ट्रॅक स्टार्टूच जावना ना सो बसीन आमकां सांगपा लागली की आमकां दूधसागर या yes. सो तेका लागून आमी आतां कंटिन्यू करतले आमची एक्चुअली कितें ही टुराची भुरगीं आसली सो पयलीची रिपीट कस्टमर आहा रिपीट आसा म्हणजे Repeat तुमकां आहा आणि- टुराक बीन जॉइन जाल्यात हय हय आणि देन आणि आमची अशी कशी आहा म्हटल्यार एकदां टुराक येयले न्हू हय आनी सगळीं आमच्या वांगडा येतात ओके अशें आहा इतलो बरो एक्सपिरियन्स हय. दितात आणि म्हाका दिसता फक्त भायलोच न्हू जाल्यार एटलिस्ट एनवायरमेंटा कडेन वचून जो हय. एक्सपिरियन्स आसता सैमा कडेन सैमा तो कडेन दिता. तो एक्चुअली चड बरो आसा Yes. कित्याक भायर भोंवप थोडें आसो पूण अशें गोंयान हे करप म्हटल्यार वॉटरफॉलार वचप हे करप म्हटल्यार लोक चड येतात आनी तूं जाणा गोंयान वॉटरफॉल म्हटल्यार भरपूर आहा ऑफ बीट गोंय जे Offbeat म्हणटा गोंय. ते आसा गोंय ते खरें तूं न्हू? म्हणटा पळय हय. बिचीस लायन सोडी जाल्यार हे पळयत हय. न्हू जाल्यार हांगा भरपूर एक्सपिरियन्स पळोवंक मेळटलो सो आमी ते वॉटरफॉल एक्सप्लोर करपाक सोदता सगळ्यांक इनडायरेक्टली तुम्ही नेचराकूय कनेक्ट करतात हय लोकांक हय येस तशें. ओके जस्ट आम्ही चले मागीर उलोवया येस आमी जेन्ना हालींच पावसाक इतली आशा येताली सगळे गोंयकार म्हण सगळी धाकटी ती व्हडली सगळीच जाण आसा ती ह्या पावसाक आशा येताली सो हो जेन्ना आमी ट्रॅक गोंयाच्या म्हणजे सैम भोंवडी म्हणू शकता आमी गोंयच्या सैम भोंवडीक जेन्ना वयता तेन्ना हो पावसूय असो मनसुनान तुमकां अणभवूंक मेळटा आनी एक्चुअली मनसुनान जर तुमकां खरें गोंय आसा तें पळोवंक मेळटा सगळे कडेन पांचवोचार सैम तितून भितर पावस आनी जर तुमच्या जर फ्रेंडाचो इश्टांचो जर सांगत आसात जाल्यार खरेंच ह्या ट्रॅकाक 4 चान लागपा सारके आमी आतां आनिकूय ट्रॅक आसा तो उरला ऑलमोस्ट आय थिंक म्हाका दिसता 1 किलोमिटर आमी कवर केला आनीक 1 किलोमिटर उरला सो येयात आमी आतांच सोहेल बाबा कडेन उलयली ट्रॅव्हल हॉलिकाचे सोहेल बाब तशेंच आतां आमचे बरोबर ट्रॅव्हल हॉलिकाचेच पार्टनर आसा निशाबाई निशाबाई कितली वर्सां जाली तू ट्रॅव्हल हॉलिकान ट्रॅव्हल हॉलिकान एक्चुअली 3 वर्सां जाली आमकां हय. स्टार्ट करून म्हणजे स्टार्ट पयलीं केल्ले पण तितले फुल फ्लेज अशें नाशिल्ले ओके. तोय कामाक आशिल्लो हांवूय कामाक आशिल्ले हय. सो आतां आमी 3 वर्सां जाली फुल फ्लेज केला फ्लेज हय केला हय हय ओके सो ट्रॅव्हल हॉलिक कितें एक्सपिरियन्स आसा तो दिता लोकांक आमी सद्या आतां एक्सपिरियन्स करतातूच बट ऑडियन्स जे विज्युअली एक्सपिरियन्स करता तेंच्या खातीर जस्ट आमकां सांगपाक शकता ट्रॅव्हल हॉलिक म्हणजे अशें मजा कशी आमी कशें सगळ्यांक अशें तुमी आतां पयल्यार आसतले कस्टमर कशे ट्रेड करना ना. जशी फ्रेंड्स कशी तशी एन्जॉय करप हे करप ते करप आतां इवन आमचे सगळे वांगडा येयला ते पयलीं एक्स कस्टमरूच चडशे हय. म्हणजे टुराक जे बीन आसा टुराक तशें जे आमकां येयले ते सुलभ आतां आसा. हय, Yes. तशे येयला ते आनी प्लस continue न्यू जाल्यात. आसा हय ओके आणि ट्रॅकाक येताना तुमकां एज अ ऑर्गनायझर कितें प्रिकॉशन्स घेवचे पडटा प्रिकॉशन्स एक्चुअली खूप असता म्हणजे रिस्पॉन्सिबिलिटी Yes. असता ईच हय. अँड एव्हरी पर्सनाची ती आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी असता म्हणजे पावसूय सेफ आयला येस म्हणजे तांकां सेफली म्हणजे येयला तशी सेफली अशी घरा पावोवप ती एक आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी हय. मागीर तांकां वाटेक सगळे कांयच प्रॉब्लेम जावपाक जायना सगळी कितें फॅसिलिटीज जावं वॉशरूम जाय हय. ते सगळे आमी दिवप स्पेशली चेडवाच्या बाबतींत खूप सेफ्टी घेवची पडटा येस मागीर कितें कोणी मिसबिहेव केलें कितें केलें हय. सो तशें एक बरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता बिंग अ गर्ल आय नो की कशें कितें आसता ते कोणाक चेंज करपाक जाय वॉशरूम हय. जाय सो ते एक नॉर्मली तशें आसता ओके सो हे प्रिकॉशन्स आनी तशेंच म्हाका दिसता हांवें जस्ट आमी बसीन आयल्यात वांगडा ट्रॅव्हल केला म्हणून सांगता आय जस्ट सो दॅट तुम्ही गार्बेज बॅग बीन कॅरी केला केला, हय. आणि तुम्ही ऑलरेडी बसीतलो पयर आसा तो बसीन बस, दवरून येयल्या दवरून येयला हय. सो इन ऑडियन्साक हांव तेच सांगतले जर तुम्ही हांगा ट्रॅकाक येता हय. जाल्यार प्लीज सैमाक तुम्ही परत कचरो आसा तो दिवन वचो नाकात जस्ट टेक द एक्सपिरियन्स विथ लिव्ह ओनली फुटप्रिंट्स यू येस या चलो आमी जेन्ना अशा ट्रॅकाक येता तेन्ना हांवें म्हणलेलें सुरवातेकूच की आमी खरें गोंय आसा तें अणभवतात आनी गांवान आमी पावतात तर आतां जेन्ना गांवान पावता म्हणटा तेन्ना गांवच्यो खुबश्यो गजाली आसा त्यो आमकां परत आमच्या भुरगेपणान ती व्हरून सोडटा आनी खरें गांवचें गांवपण आसा तें आमकां दाखोवन दिता तर आमकां हांगा दिसतात ती वय
जे मी लाकडान पयलीं बांदताली, म्हणल्यार कोणी जर जनावरां येवटेन येवची न्हू वा खुबश्या कारणाक लागून ही वय बांदप जाताली आनी आतां आमकां ट्रेकाक वयतना ती वय दिसल्या. हालीसराक आमी शारान पळयतात, गोंयान जावं खंयूय ते म्हणजे कंपाऊंड जावं ते सिमेंटाचे वा तारीचे, पूण आदल्या तेंपार आशिल्ली ती वय. सो जस्ट तुमकां दाखोवपाक की आदले गोंय वा अजुनूय जे आसा ते गोंय आमचे ऑफ बीट गोंयान आमकां अजुनूय ती आदल्यो गजाली आसा ती पळोवंक मेळटा, आदली वय आसा ती पळोवंक मेळटा. आतां म्हाका ह्याच गांवची काकी मेळ्ळ्या. काकी तुजें नांव सांगता आमकां? योगिता. योगिता. हय, आनी तूं हांगा लोकांक अशें गायड बी सो हांगा आमी आतां वयता ते शिवलिंग वॉटरफॉलार. तेका नांव कित्याक पडलां शिवलिंग बी म्हणून, तें कितें खबर? ते उदक वता न्हू फातरार म्हणून ते शिवलिंग पडला ना. शिवलिंग. हय हय. आनी आतां आमी हालींसरा पयला तो पावस बी नाशिल्लो पळय, वॉटरफॉलार येवप लोकांचे कमी आसलेले न्ही. हय तेन्ना उदक नाशिल्लें न्हू, हय, ते खातीर लोक कमी आसलो. लोक कमी येतालो. आतां कितली अशी लोक मेळटात येताना आमकां, म्हणजे कितले अशे लोक येतात दिसा? हय. दिसाक आतां कितले सांगू, आयज आतां पळय 4 बशी येयल्या हय. आनी 4 व्हिलरी व्हडल्यो त्यो येयल्या 3 कितल्यो आनी अश्यो बारीक बारीक बशी येयल्या. तशे खूब लोक आसा खूब लोक आनी आनी अशे 2 व्हिलरीन आसा. की आतां आमकां हे आतां घातलेले मेळटा न्ही ब्रिज असो ल्हानसो, हेज्या पयलीं कितें आसलेलें हांगा? आतां अशें पयलीं कितें नासलें, न्हंयतल्यानूच लोक वयतालो. न्हंयतल्यानूच वयताले. हय हय. ओके, म्हणजे आमकां हे बीन साको बीन मेळना नासलो पयलीं? ना ना साको बीन नासलो. न्हंयतल्यान वयताले. हय न्हंयतल्यान चलत वयताले. तुमी हांगा लग्न जाल्यार? हय. म्हणजे आमकां आतां 30 वर्सां जालीं हांगा. 30 वर्सां जालीं. पावसाच्या दिसांनी लोक चड आसतात. हय पावसाच्या दिसांनी चड आसता. आमी जशें पयलीं म्हणलें तशें खुबशे कितें गजाल्यो आसा त्यो आमकां एक्सपिरियन्स करपाक मेळटा ह्या ट्रेकान आनी सैम आसा तो अणभवूंक मेळटा म्हणलेलो हांवें. तशेंच आमकां हांगा खुबशीं झाडां आसा तीं दिसतात, जावं ती काजूचे जावनी, आनी जें आमी ल्हानपणान खूब मजेन आसा ती तिका हात लावन लावन म्हणल्यार तिजी मजा घेताली तें म्हणजे लजेची व्हंकल. आनी ती आतां आमकां हांगा दिसला ती म्हणजे ही पळय जी हात लायताच लजता, म्हणून तिका आमी लजेची व्हंकल म्हणटाली. आनी ल्हान आसतना आमकां मजा येताली, जस्ट तिका हात लावन लजोवंक म्हणपाक शकता आमी. येस. म्हाका दिसता आमच्या ह्या व्हिडिओंतल्यान खरेंच ऑडियन्सांक आमचें गांव दर्शन आसा तें जातलें. आनी अशेंच गांव दर्शन हांव कित्याक म्हणटा, कारण आमकां हांगा जो चुट्टांचो माटो आसा तो हांगा दिसता, जो युजली आतां थोड्या गांवांनी म्हाका दिसना अशें दिसता. आनी हो आयज आमकां ट्रेकाक वयतना मेळ्ळा. सो ट्रेकाक वयतना खुबश्यो गजाल्यो आमकां वाटेर आसा ती अणभवूंक मेळटा. तितूंतलीच एक आमी म्हणूं येता गांवचें गांवपण आसा तें म्हणजे माटो जो चुट्टान बांदला, चुडीत आनीक लाकडां. आमकां आतां हांगा वाटेर म्हणल्यार वॉटरफॉला कडेन वयतना रेलिंग्स घातलेली मेळटात. सो जेन्ना आमी ट्रॅक म्हणटा तेन्ना खुबशे अपघात म्हणुया वा अशे ल्हान एक्सिडंट्स जावं शकतात, तेज्या खातीरूय हे रेलिंग्स आसतात. आनी तुमी सुद्दां जेन्ना ट्रॅकाक येता तेन्ना प्लीज मातशे तुमी प्रिकॉशन्स स्वता कडल्यान आसा ते घेवन येयात. लायक असले बारीक अशीर जेन्ना वाटो म्हणटात आमी, बारीक ल्हान वाटो आसात थंय मातशी मस्ती मातशी अशी दुखळून बीन दिवप हें आमी टाळुया. आनी सैमा कडेन येता तेन्ना आमी सैमांतल्यो खुशाल यादी आसा त्यो आमी घेवन या आनी खंयचेच वायट यादो न्हय. तर ये. एक 1.5 किलोमीटर चलून आसात ते पावल्यात. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमी ज्या वॉटरफॉलार वचपाक आयल्यात
ते म्हणजे शिवलिंग वॉटरफॉल थंय पावल्या. पूण तेज्या पयलीं आमकां आनीक एक वॉटरफॉल मेळटा ल्हानसो, आनी तेज्या वयर वचून मागीर आमी मेन ज्या वॉटरफॉला खातीर आयल्यात तो वॉटरफॉल मेळटा आमकां, शिवलिंग वॉटरफॉल. हांव म्हणत आसा ह्या व्हिडिओन, म्हाका दिसता की खरें गांवपण आसा ते आमकां ह्या ट्रॅकान फूल अणभवूंक मेळटा. म्हणून तसोच आमकां हांगा दिसता ते कितें काका बसल्यात ते तुमी माटोळी माचोळी. आणि हे बसपा खातीर करताले. बसपा खातीर करताले पयलींच्यान पयलींच्यान गांवान आसा हे. पयलींच्यान गांव संपदा. म्हणजे कितें पासून करतात ही आतां माचोळी? हे लोक येता न्हू एका वॉटरफॉलार, तेका लागून केले अशी बसपाक आमकां. म्हणजे कशी बांदतात ती? ती सुतान बांधता ते पळय, सुतान सुतली. आणि हे कसले? हे लाकडी हे लाकड. हो लाकूड आणि हे पयलीं जेन्ना आमकां सोपे बी मेळना वचपाक मेळटा तेन्ना तेन्ना हे पयलींचे हे काळान न्हू ते हे पयलीं असलेच करी. शेती करी आमी ना, त्या टायमार आमी अशेंच करी शेतीचे, आमचे जाणटे करताले. आणि तुम्ही बीन केन्ना ल्हानपणान अशें हांगा वॉटरफॉलार बीन येताले? हय येताले आमकां खबर आसली, पण आमी ते हे करून हाडले. म्हणजे कोणाक सांगना जाय. आता तर सगळ्या भुरग्यांनी प्रॉमिस हे केले न्हू, वॉटरफॉला हेचेर घातले, मोबायलाचे नेटार घालून त्यांचे कमीच केले म्हणून ह्यो आता मोठो व्हडलो जालो. मोठो व्हडलो आसा. आता हांगा आसा ते का वॉटरफॉल? शिवलिंग वयर आसा न्ही? शिवलिंग हो पाल वॉटरफूल. पाल वॉटरफूल. पाल वॉटरफॉल. आणि शिवलिंग पाल वॉटरफूल. तो शिवलिंग पाल. हे दोन्ही शिवलिंग अशें नाव कित्याक पडलें? ते फातर आहा न्हू, असो फातर आहा सारको. त्याचेर पाणी पडून ते लिंगासारखो आकार दिला. सारखा आकार समज. आणि ह्या गावाक पाल हे नाव कित्याक पडला ते तुमकां सांग? ते आमकां खबर, ते पयलींचे न्हू, पयलींच्यान आसा पाल हे नाव. पयलींच्यान आसा ते. आणि तेजोच हो पाल हो शिवलिंग वॉटरफॉल. हय तो शिवलिंग पाल शिवलिंग. अशें आमकां वाटेर बीन मेळटा बसपाक बीन तशें? ना ना हे आणि ना, आता ना, पूण पयलीं बीन पयली आशिल्लें. पयली आसली. शेतांनी शेतांनी आसली, शेतांनी करी आमी. घरान पडून असलेच करी. घरान. हो आता आधी घरान असले न्हिदपाक असलेच करी. न्हिदपाक सुद्धा. हो असलेच करी. आता तर सगळे खया झाल्या न्हू, लोखंडी खातीर लोखंडी आणि सिमेंटाचे. सिमेंटाचे बसपाक. लोक आता सोफा हाडटा न्हू. हय, आणि सोफा. आता ते ना न्हू. घरा कडेन बीन पळोवंक मेळटाले आमकां. पयलीं मेळटाले, आमच्या टायमार पयलीं आसले ते. आता लोकांच्या घरान खुर्च्यो जाल्या, खंय प्लास्टीक जाल्या, लोखंडी जाल्या, परत सोफा जाल्या. आणि आता इतली परंपरा मोडली न्हू, ही जाणट्याची परंपरा. हय. असं काय मिळाना म्हणून आम्ही असली हे केलं बसपाक. पण तुम्हीच केलाय आता गावच्याच लोकांनी. हय, गावच्याच लोकांनी. म्हणजे आता टुरिस्ट येतात त्यांना टुरिस्टावर तुम्ही येतात. हो दुसऱ्या बरोबर गाईड म्हणून आम्ही काय येतात. म्हणून हा, गाईड होऊन. ओके. आणि मग तुम्ही हांगा बीन बसतात. बसपाक ये ना म्हणून. हय. तुम्हीच केलाय. हय हय. आता कितलो लोक असो येयला आता हांगा? आयज आयतार. 350 क्रॉस जालो. 350 क्रॉस जालो. अजून छान मेळून येवपाचे आसा. हय. 5 पर्यंत 4 पर्यंत ते लोकांक सोडटा. म्हणजे आता ह्या चारांक बंद. चारांक बंद. बंद. तिकीट क्लोज चारांक आणि वॉटरपूल 5 क्लोज 5 सुद्धा. क्लोज आहे. तिकीट 4 क्लोज आणि वॉटरपूल 5 क्लोज. आमची सकाळी म्हणजे 5 हांगासून सकाळी 8 स्टार्ट 8 सुरू जाता. 5 क्लोज. क्लोज. म्हणजे 5 हांगासून आम्ही सगळ्या लोकांक व्हरपाचे. 5 व्हरतात. कोणाक ठेवपाचो ना हांगासर. ह्या जाग्यार कोणाक ठेवप नसता, डायरेक्ट सगळ्यांक काढून सकयल व्हरपाचे. आणि काळोखूय जाता. हो आमचं काढून बंद जाता. जाता. हो आणि काका आता आमकां खुबशी हांगा झाडां दिसता. ते झाडां खंयची खंयची आसा ती सांगपाक शकतले तुमी? पिनळा, मारडा, करमळा, करमळ व्हडली पानां ती पळय. पळय पळय काद्र्या, ते आंब्याचे झाडां, हेका बिल्लो माडा, आंब्याचे झाडां ते पळय. गावशी म्हणा, परत ते कारो हा, परत ते फुडें नांवां खूब आहा ती. म्हणजे हांगा जर वॉटरफॉलार येता जाल्यार सगळ्यांक हांगा ती झाडांय पळोवंक मेळटली. नैसर्गिकच ते नैसर्गिक हय, नैसर्गिक हय. थँक्यू काका आमचे कडेन उलयल्या. उदोळच्यान जो वॉटरफॉल आमी मेन्शन करीत आसा तो म्हणजे शिवलिंग वॉटरफॉल. आणि थंय आमी पावला. सो ज्या तरेन आमकां आदी एका थळाव्या काकान सांगलेले, एका लोकलान सांगलेले की एका शिवलिंग हे नाव कित्याक पडलें जाल्यार तेजो स्ट्रक्चर आमी पळयत.
जाल्यार तो शिवलिंगाच्या भशेन आसा, म्हणजे जो आमकां पाशाण दिसता तो शिवलिंगाच्या आकारान आसा आणि उदक आसा ते तेच्या वयल्यानच्यान पडटा ताचेर. सो ताकाच लागून हाका शिवलिंग वॉटरफॉल हे नाव पडलेले आमकां दिसता. So, जर तुम्ही हांगा येवपाचो प्लॅन करतात जाल्यार विथ प्रिकॉशन्स येयात आणि सगळी सेफ्टी आसा ती बाळगून येयात, कारण आमकां फातर आसा ते स्लिपरी दिसता, पावसाचो सीझन आसा. सो येताना तुमची प्रिकॉशन, तुमची सेफ्टी आसा ती बरोबर घेवन येयात. सो ज्या ट्रॅव्हल हॉलिक एजन्सी बरोबर आम्ही आयला त्यांच्या बरोबर आमकां त्या टिमीन म्हणजे ज्या ग्रुपान आम्ही आयला त्या ग्रुपान आमकां एक धाकटो माणकुलो आमच्या बरोबर आसा. हांव तुजें नाव सांगता. शालो. शालो. So what was your overall experience? My overall experience was I could enjoy and it was safe. Yeah. It was beautiful also. So did you like the trekking thing? Yeah. You enjoyed the trek? Yes. Yes. And what one message you would like to give who are coming here, who are visiting this place? Be safe and do not litter. Do not out. Yes. So I just saw that you also carried your waste in your bag, right? So everyone who visits here should carry their waste in bag and take it home and Throw it. throw it. Yeah. Yes. So we should keep the nature clean Yes. and beautiful as it is, right? And do not cut plants and trees. Yes. So anything new you noticed while traveling here or while This trekking? is my first time, and it is the same waterfall Yeah. Okay. which I've come, and it was like a little different. I couldn't remember it. Then couldn't remember it. So you were little when Yeah. you came here. Like I was 5. Oh. So this is the second time you're visiting the same waterfall. Yeah, but it is kind of different. The nature has differentiated its parts. So did you enjoy today? Yes. Okay. Sure. Thank you. Bye. Yeah, bye. जेन्ना आमी खंयच्या एका ट्रॅकाक येतात वा सैम भोंवडी करतात आणि अशा वाठारांत जेन्ना आमी पावतात तेन्ना आमकां ल्हान ल्हान झरी आसात ती वॉटरफॉलाच्या आशी कुशीक आसा ती मेळटा, तेज्या सकयल आमकां झरी आसा ती मेळटा आनी थंय फक्त केन्नाय शांत बसून फक्त सैम अणभवचो तुमी, तितून चवण्याचो चिवचिवाट आसा तो आयकुचो, हो उदकाचो खळखळ आसा तो तुमी आयकुचो आणि सैम पुरायपणान अणभवचो. आमकां खुबशे फावट शारी जिणे कडल्यान पयस वचचें अशें दिसता, त्या शारी जिणेंतल्या गजबजा कडल्यान पयस वचचें अशें दिसता आनी त्या वेळार म्हाका दिसता आमी गोंयच्या गांवा कडेन परत येवचें. तर आयज आमी अशाच एका गोंयच्या गांवान आयिल्लीं, तें म्हणजे सत्तरी म्हालांतल्या पाल ह्या गांवांत. आनी पाल ह्या गांवांत जो शिवलिंग वॉटरफॉल आसा, शिवलिंग धबधबो आसा, तेका आमी आयज भेट दिली. आणि थंय वचपाक आमी ट्रॅव्हल हॉलिक हांच्या सांगातान ट्रॅक आसा तो केलो आनी ह्या ट्रॅकाच्या सांगातानूच जेन्ना आमी हो ट्रॅक करतालीं तेन्ना आमी पुराय सैम आसा तो अणभवलो आनी गोंयचे जे पळय गांवपण आसा ते अणभवले. आनी म्हाका दिसता ह्या व्हिडिओंतल्यान ते तुमचे मेरेन विज्युअली पावला आसतलेच. अशेच नवे विशय आनी नवे विचार आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतलीं. ते खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय.